स्वर्गीयात ब्लेसिंग टाइम मुखान मोगाच्या बाबा आणि बहिणीनो, डिसेंबरची 21 तारीख आयतार 2025 दिसपट्ट्या मिसाची वस्पा आणि कीर्तन. आज आम्ही सान पीटर कानिसियुस दोतोर हांचे स्मरण करता. पहिले वसाप इजाया प्रवादीच्या पुस्तकांतले अध्याय 7 ओळ 10 ते 14 पर्यंत. सर्वेस्परण आहाजा कडे उलोवन म्हळे, तुझ्या सर्वेस्पर लागी एक खुणा माग, ती पाताळांतल्या हुंडायेंतली वा ऊन सर्गा वयली जावं. पूण आहाजान सापतली, हांव मागसो ना, हांव सर्वेस्पराची परीक्षा करचो ना. तेन्ना इजायान म्हळे, दाविदाच्या घराण्याचे नो चीत दिवन ऐका, तुम्ही मनशाक सतयले ते तुमकां पावले ना म्हूण. आता म्हज्या देवाकी सतावंक सोदतात, देखून सर्वेस्पर तुमकां एक खुणा दितलो. पळय, एक तरणाटी स्त्री गर्भेस्त आसा. ती एका पुताक जल्म दितली आनी ताका इमानुएल म्हणून नांव दवरतली. देवाची उतार देवाची वडपकार. श्लोक. भितर सत्ता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. सर्वेस्पराची जावन आसा प्रितूम आनी तांतले सगळे ग्रेस्त काय संसार आनी तांतले निवासी सगळे ताचेच. ताणेंच प्रितूम दर्यावेर स्थापीत केल्या आनी उदकाराशीचेर तिका तीर खण दवरल्या. श्लोक. भितर सत्ता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. सर्वेस्पराच्या दोंगरार कोणाक सोडोंक मेळात? ताच्या पवित्र तळार पांय दवरूंक कोण तो योग्य? जो नितळ हातांचो निर्मळ अंतस्करणाचो, खंयच्याय बोंब्याक आपले काळीज उबारिना तसल्या फावो. श्लोक. भितर सत्ता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. तसल्याक सर्वेस्पराचे आशीर्वाद लाभतले. ताच्या सडवंदरा देवाची कृपा तो जोडटलो. असली मनशां तुझे दर्शन मेळोवंक आशेतात, तुझे मुखामळ पळोवंक अत्रेकता, जाकोबाच्या देवा. श्लोक. भितर सरता सर्वेस्पर राजा देव महिमेचो. दुसरे वसाप रोमाकारांक बरयल्या पत्रांतले अध्याय 1 ओळ 1 ते 7 पर्यंत. पावलान म्हणजे जेजू क्रिस्ताच्या सेवकान धर्मदूत जावंक आपयल्यान आनी देवाची सुवाता परगट करच्या कामाक वेगळो केल्ल्यान, देवा मोग करतल्या आनी आपणाची स्वंत परजा जावंक ताणें आपयल्ल्या रोमा शहरांत आसलेल्या तुमकां सगळ्यांकी बरोवचें. देव आमच्या बापाची आनी आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां. ही सुवार्ता आदी मागा आपल्या प्रवाद्या मरिफात पवित्र पुस्तकी देवान बसयली. ती ताचेच पुता आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता विशयांतली. रक्तमासा परमाणे तो दाविदाच्या संततीचो, पूण पवित्र करता त्या आत्म्या परमाणे मेल्ल्यांचो जिवांत उठयलेल्या वेळात देवाचो सत्यवंत पूत म्हूण स्थापीत जाल्लो. ताच्या नांवाचे महिमे खातीर सर्व जनांगांक वेदईपणाचे म्हणजे बोवार्थाचे वाटे काडूंक ताचेच वरवीं धर्मदूत जावचे देणे म्हाका लाभले. जेजू क्रिस्ताचो लोक जावंक आपयलेलो रोमा शहरांत आसलेले तुमी तांचेच मदले. देवाची उतार देवाची वडपकार. उद्गार. हालेलुया हालेलुया. आपले एक सर्वेस्पर चली गर्भेस्त अंकार चली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हणून आपयतले. तशें म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. हालेलुया. सामात्यो परमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता अध्याय 1 ओळ 18 ते. क्रिस्ताचे जनन हे परी जाले. ताचे माते मरियेक जुजे लागीं करार जाल्ले, पूण तांचे लग्न पयले ती पवित्र आत्म्ये वरवीं गर्भेस्त जाली. तिचो पती जुजे नितीवंत मनीस. तरी मरियेक आपाकीत हाडूंक ताका कुशी नासली. देखून ताणें तिका गुप्ती सोडची म्हणून चिंतलें. पूण ताणें अशी आलोचना केली तितलीच ताका सपनांत सर्वेस्परस एक दूत दिश्टी पडलो आनी म्हणालो, जुजे दाविदाच्या पुता, मरियेक तुजी पतीन म्हूण तुज्या घरा हाडूंक भियेनाका, कित्याक तिचे ते गर्भ संभव पवित्र आत्म्ये वरवीं जाला. ती एका पुताक प्रसूत जातली. तुवें ताका जेजू म्हूण नांव दवरूंक जाय, कित्याक तो आपल्या पुर्जेक तिच्या पथकांतलो सोडयतलो. हे सगळें घडलें पूर्ण जावच्याक प्रवाद्या मरिफात सर्वेस्परान म्हणलें तें. एक अंकार चली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रसूत जातली आनी ताका इमानुएल म्हणून आपयतले. इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगता म्हूण अर्थ. देवाचे उतार ओकनी तुका क्रिस्ता.